দিশাইছো সোম্যান কেলো আমি সন্তোষ উল্লাস পাওম্যান এ ক্রিস্তি কুটাম সাম এ ইউকারিস্তিক বলিদান ভক্তিম দেবাক পেটোম্যান ও দিশাইছো সোম্যান কেলো আমি সন্তোষ উল্লাস পাওম্যান এ ক্রিস্তি কুটাম সাম এ ইউকারিস্তিক বলিদান ভক্তিম দেবাক পেটোম্যান সার্ভিস ফর দেবাং সোরসনা আমি সলো দেবাং সোরসনা আমি সলোক তা সোবিসনা পবিত্রের পরসা সাম বাবার তা চিহুর বাগের বসিয়া যেসু সঙ্গীতা চা জেউনা ও দিশাইছো সোম্যান কেলো আমি সন্তোষ উল্লাস পাওম্যান बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सोबे आसो जेजू ख्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावां भयणीनो आज आमी पुरशुंकुला फेस्त संभ्रमता पुरशुंकुला कपेल मोरी अंकवार मोरी बोडव्यांची राणी हिका समर्पिल्लो तो एक पवित्र जागो देखून आयच्या दिसा मोरी मायेक आमी प्रत्येक रितीन होगोळसून तिका गौरव दिवन देवाक अर्गां दितां आसिसीच्या सांत फ्रांसिसाक मोरये ते व्हरतो मोग आसलो देखून तें कोपेल मोरी बुडव्यांच्या राणयेक समर्पिल्लें मोगासो जागो जावंक पावलो पुरशुंकुला हो जागो फ्रांसिस्कान वर्दीचें पाळणें आसिसीच्या सांत क्लाराक सांत फ्रांसिसान तिची समर्पीत त्यागाची मागण्याची जिणी जियोंक ह्याच जाग्यार स्विकार केल्लें आनी हो जागो बोगसाण्याचो जागो जावंक पावलो फ्रांसिसाच्या विनवणे वरवीं आसिसीचें बोगसाणें ह्या पुरशुंकुला इंदुलजेंस लोकांक मेळचे बरी फ्रांसिसान केलें आमकां सगळ्यांक देवाचें बोगसाणें जाय देवाची कृपा जाय ह्या मिसा वेळार मोरी मायेक ह्या कोपेलांत आमी मान करता आसतना देवाची कृपा आमी मागया आमची पातकां उगडा साखण बोगसाणें आमी मागया हांव पात्की सर्वदा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता मना चिंतून तोंडान विसारून वायट आदरून आनी बरे सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून म्हगे सदां संकार मुये सद्या देवतां भोगतां आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्वरागी विनती करात म्हूण प्रार्थन मागता सर्प द्वेदार देव आमची काकुळत करू आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिवीताक पावो आमेन Sonia ka
शांति ताचा ईसा सो सारी शांति ताचा ईसा सो सारी सर्विस पोरा देवा सर्गी चाराया सर पोल वेदा देवा बाबा नमस्कार करता आम्ही तुका दिल वासता तुझा दूर वैभवा पासून आम्ही तुका वाकणता सुम्या जेसू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फूर्ता सुम्या देवा देवाचे शेळे तू संसाराचे पाप काढता आमची काकूत कर आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पोवी अज्ञा सांगा ती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवी एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर सर्वेस्परा देवा भोव भगवंतांक वार मोरिमा एक आज बोडव्यांच्या राणीक आम्ही भक्तीन वंदिता जशी तिका तुवें कृपेन भरली तशें आमकां तिचे विनोवणेन दिसान दीस अदीक कृपेन भर हेच मायेच्या गोपांत आमकां सदांच राखण आनी आसरो मेळो हो उपकार आमी तुजे लागी मागता जेजू जो बापा सोबे पवित्रात्म्याच्या एक कोणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनात आमेन सिराकाच्या पुस्तकांतलें वाचप जाणवाय आपलीच वाखणणी करता आपल्या लोकां मदें ती आपलीच स्तुती करता मोहन्नताचे सभेंत ती आपलें तोंड उगडता ताच्या दळबरा मुखार ती आपली वाखणणी करता अख्ख्या मळबासो हांवें एकल्यानच भोंवाडो काडलो आनी गुंड पातळांत हांव भोंवली दर्याच्या लारांचेर आनी भुंयचेर सगळ्या लोकांचेर आनी राष्ट्रांचेर म्हाका पदवी आसली तांचे मदें हांवें एक विशय वासो जागो सोदलो कोणाच्या प्रदेशांत हांव वस्ती करूं नावादीक लोकां मदें सरस्पराच्या वांट्यांत ताच्या दायजांत हांवें फळां घेतलीं लेबोननाच्या एका देवदार रुखा बरी हांव उंच वाडलीं हर्मोन पर्वता वयल्या एका सुरू रुखा परी येन गेदीच्या एका खाजरा माडा बरी हांव उंच वाडलीं जिरेकोच्या एका गुलोबा झडा बरी शेतांतल्या एका सुंदर जैतून रुखा बरी उदका देगेर आसलेल्या एका चिना रुखा बरी हांव उंच वाडलीं दालचिनी आनी फरमळीक रुखा बरी श्रेश्ठ गंधरासा परी हांवें सुगंध प्रसारलो गंधराळ वनीच्या आनी सुगंध द्रव्या परी तंबंतल्या दुंपाच्या दुवरा बरी तेरेबींत रुखा भाशेन हांवें म्हजे पांटे विस्तारले आनी म्हजे पांटे वैभवान आनी सोबायान भरल्यात युप्रटीस न्हंये भाशेन ते भरून ओमतता लुणेच्या खाळार जॉर्दन भरून ओमता ते भाशेन नील न्हंये भाशेन ते गिन्यानान भरून वाळटा दाखो एकठांय करतात त्या खाळार घेवन भरून वाळटा ते भाशेन प्रथम मनीस तिची पुर्ती वळख करून घेवंक शकलो ना निमाणो मनीस तिचो ठाव घेवंक शकलो ना कित्याक तिची चिंतना दर्याप्रास विस्तार तिच्यो येवजण्यो पाताळाप्रास गुंड हांव तिचे न्हंयच्या कालव्या बरी आसलो
बगेक उदक वरतेल्या ल्हान वाळा बरी देवाचे उतार हे देवाचे व्हड उपकार Alleluia, Alleluia, Alleluia,
सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो साम लोका परमणे जेजु ख्रिस्ताचे शुभ अर्थ महिमा तुका सोम्या सोव्या महिन्यांत देवान बडव्या गब्रियलाक नाजरेत नावाच्या गलिलेयाच्या एका शहरांत लेखले औंकारीसरसे पाठयलो हिका दाविदाच्या ग्रहणाच्या जुजे नावाच्या एका दादल्या संगी करार जाल्ले त्या औंकारीचें नांव मोरी बडवो भितर सावन तिचे लागीं म्हणालो ना महान देवाच्या कृपेन भरलेले सर्वेस्प तुजे सांगता आसा हीं उतरां आयकून मोरी सगळीं शर्मेली आनी खंयच्या जिन्साचो नामान जावयत म्हूण आपणें इतल्या चिंतूंक पडली तोळ बडव्यान तिका म्हळें भिये नाका मरिये देवान तुजेर आपली दाया दाखयल्या पळय तूं गर्भेत सावन एका पुता प्रासूत जाताली ताका जेजू म्हूण तुवें नांव दी जायी तो वर्तो जातलो आनी महोन्नाचो पूत म्हणून ताका आपयतले ताच्या पुर्वज बापा दाविदाचें राजासन सर्वस्व देव ताका दितालो आनी जाकोबाचे संततीचेर सदांकाल तो राजवट करतलो आनी ताचे राजवट काय एक अंत आसचें ना पूण मोरी बडव्या लागीं म्हणाली हें घडचें कशें हांव आजुनी अहंकार बडव्यान तिका जाप दिली पवित्र आत्मा तुजेर येतलो आनी महोन्नाची सगत तुजे सावळी घालतली देखून तुजे तावन जल्मोच्या भुरग्याक भाग्यवंत देवाचो पूत म्हणटले आनी पळय तुजी संबंदी एलिझाबेत आपल्या म्हातारे प्रायर एका पुताक गर्भेस जाल्या आनी वांजी म्हणून लेखले लेख तिका हो सवो म्हयनो कित्याक देवाक असाध्य जावन जे कसलेंच ना ते द्वा मोरयेन म्हणें पळय सर्वेस्पराची साकार न तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे तेंय जावं तितल्यार बडवो तिचे सरसिलो बायसन गेलो जेजूचे शुभ वर्तमान हे वाकणी तुका क्रिस्ता देवाच्या वर्त्या मोगान बरयल्या बोऱ्या भावा भयणीनो आनी भुरग्यांनो बोऱ्या म्हूण कित्याक सांगलें गे म्हळ्यार सम फ्रांसीस आसीस होरी एक पोटी म्हणटालो म्हज्या मोगाच्या बोऱ्या भावा भयणीनो भुरग्यांनो म्हूण आपयतालो कित्याक ह्या संवसाराचो असलो होरी एकलोय बरो म्हणून तो लेखूंक सकल्लो पूण ताच्या सुरविल्ल्या जिवनांत आपल्या तरणाटपणार फ्रांसीस आसीस आपूण एक व्हडलो सरदार जाय जय म्हळ्यार नायट जाय जय आपणाक बरी प्रख्याती आसा जय आपणें नांव आपणय जय आनी हांव ह्या संवसारांत जायती किर्त आपणय जय आनी म्हजें नांव संवसाराच्या पोंता पोंता गाजय जय म्हूण चिंतून झुजाक भायसरिल्लो आनी अशें ताची योजना तो आपल्या मोतीन घेवन मुखारसून वेता आसतना देवाची योजना दुसरींत आसली ताका कळीत नातली आनी ताणें फिरुजिया त्या झुजाक वेता आसतना देवान आपली योजना ताच्या मारीपात करूंक चिंतली आनी तो एक कैदी जावन थंय जैलांत आसतना थंय तो व्हडा संतोशान आसतालो हरियकलय ताका पळोवन म्हणटाले जैलांत आसले सगळे दुखेस्त आसतात बेजारायन आसतात हिरारायन आसतात पूण हो कसो असो म्हूण चिंतून आसले आनी त्या वेळार ताका आयकल्लो आवाज जावन आसा सोम्यासो माथ्यासो वांजेल अध्याय 19
21 ओळींत ताका पयले आयकलो ताळो असो जावन आसा, तुवें संपूर्ण जायचे तर तुजे सगळे एक उपरांत तूं येवन म्हजो पाटलाव कर, तुज्या देवाचो पाटलाव कर. हे तो पयले शब्द देवाचे आयकता त्या जैलांत आसताना. दुसरे शब्द देवाचे जावन आसले मात्यो सुवांजेल 16:24 परत ताका आयकता. आनी हातूं तो आयकता, जो कोण म्हजो पाटलाव करूंक चिंता तो आपणाकच इनकार करूं दी, आपलो कुरीस ओवनो म्हज्या पाटल्यान येवं दी. आनी उपरांत ताचे की कठोर जावन आसले ताच्या खालजांत आसची ती भोगना आपूण व्हरतो जाय जाय म्हूण चिंतून तो आसलो. नावाडदीक जाय जाय भ्राव आपणाक प्रख्याती जाय म्हूण तो चिंतून आसलो. आनी हे शब्द तो आयकता आसतना आपणाक कशें इनकार करचें म्हूण ताका कळी जायनातल्या वेळार तिसरो शब्द ताका आयकूंक मेळटा. लुकाचो वांजल 9:3 आनी तांतोनोन तो आयकता, वाटे कांय वरिनाकात, दांडो जावं दी, बुती जावं दी, एक एक्स्ट्रा जोडी वस्तर जावं दी, तुमी व्हरची गरज ना. आनी ह्या वेळार फ्रांसीस आसीजे सगळें आपल्या मनांत घेता, कितें करचें म्हूण ताका कळीत ना. तिल्या वेळार थोडे देरस्परपण ताचे थंय येता, पूण तो परत्या संतोशांत आसता. आनी अशें कितें करचें म्हूण तो चिंतून आसतना 1000 दनसी सो इश्वेर तो मागणें करनासतना असिसीच्या त्या पागोराच्या समोरसच्या दामियानो सान दामियानो इगर्जेन मागणें करता आसतना ताका आयकलो ताळो जावन आसा. फ्रांसीस रिबिल्ड माय चर्च, म्हजी इगर्ज दुरुस्ती कर, ती पडोन आसा. विच यू सी फॉलिंग टू रुइन्स. हो ताळो आयकलो सो फ्रांसीस आसी चिंता. तेणें आसले कोपेलां सकाळीं थोडीं तितलीं बरीं नातलीं, थोडी दुरुस्ती ताका जायची आसली. ह्या देखून तो पयलें समदामियानाचे कोपेल दुरुस्ती करता. आनी थंय इटे खंय पडले ते बांदता. सगळें दुरुस्ती केल्ले उपरांत हेर जाग्यांनी तो दुरुस्ती करूंक वेता आसतना ताका मेळटा लक्षिलीत तीस इगर्ज जावन आसा. सम बेनेडिक्टाक 16 दिल्ली एक बडव्यांच्या राणयेची ती इगर्ज. थंय आसले थोडी सुवात हाका परशुंकला म्हणून नांव दिल्लें जावन आसा. आनी तें कोपेली तो दुरुस्ती करता. आनी ह्या कोपेलाची दुरुस्ती जावन जायत्या हेर कोपेलांची तो दुरुस्ती करन आसतना तो 1000 दनसी नो विश्वेर पापा ओनोरियस तिसऱ्या लागी वचून आपणाक एक धार्मीक मेळ घडय जाय आनी हाका तुवें परवानगी दी जाय म्हणून ताचे कडची परवानगी घेवन येता. आनी पापा ओनोरियस तिसरो ताका आपलो मेळ ह्या वर्द घडोवंक ताका परवानगी दिता. ती परवानगी काडून येवन फ्रांसीस आसीस आपल्या भावां सांगता एस दुरुस्ती केल्ल्या कोपेलांत परसुंकुला म्हळ्यार त्या सुवातेर ते रावतात. आनी ह्या सुवातेर फ्रांसीस आसीस आपले सगळे इरादे दिवन मागता आसतना जायतें बरेंपण ताका मेळिल्लें जावन आसा. ताणें इसरिल्ले जायत्यो गरजो थंय पूर्ण जातात, संपूर्ण जातात. आनी ह्या वेळार फ्रांसीस आसीस चड आनी चड मोगान त्या कोपेलांत आपले इरादे घालता. आनी अशें आसतना फ्रांसीस आसीसीक एक सवय आसली. थोडे फुडें ताणें उठोवन वेचें आसलें रातीच्या वेळा आनी देवा कडेन मागचें आसलें ह्या कोपेलांत. आनी एका दिसा अचानक म्हणल्या बरी तो उठोवन वचोन त्या कोपेलांत मागता आसतना ताणें पळयल्लें एक दृश्य अशें आसलें की जेजू मोरी आनी ताच्या बोवारी जाय ते धर्मदूत देवदूत ते आसले. आनी फ्रांसीस आसीस हें दृश्य पळयता आनी वडा संतोशान हजप म्हणल्या बरें तो पळयलें दृश्य. थंयच जेजू मुखार सरपडटा आनी ताका नामान करता, ताका आराधन करता. आनी ह्या वेळार वडा संतोशान तो सरपडून आसतना जेजूचो एक ताळो ताका आयकता, फ्रांसीस तुका कितें जाय तें तुवें विचार येत. आनी ह्या वेळार फ्रांसीस आसीस
ताका आत्म्याचो राखणो आत्मो राखोन तांकां सलवार करचे विशयन जायते ताच्या काळजाक लागशिल्ले जाल्ले ते अत्रेग तो घेता आनी जेजू कडेन तो विनती करता आनी म्हणटा जो कोण आपली पातकां वळखून बरें कुमसार जालो जाल्यार ताका संपूर्ण तरान सुडका त्या पातकां धांवन आनी वरती खुर्पा दिवचे देणे ह्या कोपेलाक ताणी आयले जाल्यार तें ताका दी म्हणून ताचे लागीं विनती करता. बापा लागीं त्याच जेजू लागीं ताणें विनती केल्ले तें मागणें जेजू आयकता आनी म्हणटा जें कितें तूं विचारता तें तुका मेळटलें पूण म्हज्या त्या जाग्यार नेमल्लो अधिकारी तो तूं बाप सायब आसा ताच्या लागीं वचोन तुवें हें विचारचें आनी ताची परवानगी घेवची आनी उपरांत फ्रांसीस आसीस वेता त्याच बापा सायब लागीं आनी थंय वचोन आपणें कितें दृश्य पळयल्लें तें बापा सायबा सांगता आनी बापा नरी आसा तिसरो परत ताणें सांगलें आयकोन खंडीत जावन ह्या मनशा थंय जायतें बरें म्हण ताणें पळयल्लें तें नीज जावन आसा म्हण त्याच वेळा तो ताका दिता ती परवानगी आनी त्या देखून ते इंडुलजन्साची परवानगी घेवन तो पाटी येता पाटी येवन त्याच फेस्ता दिसा ऑगस्ट 2 तारखेच्या फेस्ता दिसा तो वरत्या तरान 7 बिस्पांच्या समोर फ्रांसीस आसीस प्लेनरी इंडुलजन्सा वर्सुंकुला कोपेलाक कोण सकाळी भेट दिता गे तांकां ती मेळटली म्हण तो उसारता आनी ही प्लेनरी इंडुलजन्सां मेळचे म्हळ्यार फ्रांसीस आसीस इतल्या मोगांत बरयल्लो प्राची ताची जिणी तो जियेतालो त्या देखून ताच्या हर एका मेटांनी तो इंडुलजन्सां हेरां खातीर मागतालो आनी अशें आसता प्लेनरी इंडुलजन्सां त्या पर्सुंकुला कोपेलाक मेळचे एक ख्याती फ्रांसीस आसीस हाडून येता आनी तो मागता जो कोण पातकी मनीस जाल्यार बरें एक कुमसार जावन एक क्रिस्त प्रसाद सेवन ह्या पर्सुंकुला कोपेलांत येवन सो आमचे बापा सो नामान मरी आनी सो आनंद बापा म्हणून देवा लागीं कृपा मागत जाल्यार ताणें ताच्या पातकान जावन संपूर्ण तरण दोन घडयेत आनी नितळ निर्मळ जावयत म्हळें इंदुलजन्सां ताका मेळटात म्हण तो बासयता. उपरांत एक पटी इंदुलजन्सां मेळ्ळीं म्हण कळीत जावन तो परत वचून परत येवन तो त्याच प्रमाणे खऱ्या नितळ निर्मळ खाळजान मागत जाल्यार बाप सायबाच्या तेसां खातीर परत तो सो आमच्या बापा नामान मरी आनंद बाबा तो मागत जाल्यार परत ताणें मागलें तें इंदुलजन्सां ताका मेळटलीं आनी ताचीं सगळीं पातकां बोगसून तो नितळ निर्मळ जावन ह्या वेळा फुलगोत्रींत आशिल्ल्या सर अत्म्या खातीर ताणें मागोन तांच्या सुटके खातीर प्लेनरी इंदुलजन्सा द्वारे तांच्या आत्म्याची सुटका जावन सर्ग राजाकोच्या वाटेक ताका पावोवच्या खातीर फ्रांसीस आसीस मागता आनी हेरांकी मागोंक उत्तेजन दिता. मात्र न्हय हर एकी आत्म कंसो फुलगोत्रींत वळवळटा प्लेनरी इंदुलजन्सा प्रकार ताचे खातीर आमी मागता आसतना नितळ निर्मळ काळजाची आमी तांचे खातीर विनती करता आसतना सर्गाच्या वाटेक वचोंक तांकां एक परवानगी मेळटा म्हूण तो सांगता आनी खंयच्या दिसा ताणें तें मागिल्लें की प्लेनरी इंदुलजन्सा 1 तारीख ऑगस्टाची 1 तारीख संजेर वेस्पर्स म्हणटा हांव संजेच्या मागण्या उपरांत तें आराम जाल्लें 2 तारखेर सांजेर दीस पुढच्या म्हणसर जो कोण त्या पर्सुंकुला कोपेलाक वेता आनी थंय मागता घरा नितळ खळजान हे खुमसार क्रिस्त प्रसाद आनी पाप सायबाच्या तेसां खातीर मागता आसतना जाय तें रेमिशन ऑफ सिन्स म्हणटा म्हळ्यार आमच्या पातकांचो आमी नितळ जाता आनी बंदड नासले आत्मे सुडका घेतात म्हणल्या वरचो जिनस ताचे जावन आमकां आयकोंक मेळटा आनी तिन्स प्लेनरी इंडलजन्सचें बरेंपण त्या दीस जावन त्याच पर्सुंकुला कोपेलांत आराम जाल्लें जायतो लोक असो फायदो घेता जायतो लोक हरी हरीनी म्हणल्यार बरी त्या पर्सुंकुला कोपेलांत येवन मागता आनी सगळ्या पुलगोद्यांतल्या आत्म्या खातीर मागता आसतना तांची सुटका जावन बरेंपण सगळ्या मनशा कुळाक आनी प्रत्येक तरान पुलगोद्यांतल्या आत्म्याक लाभता. मोगेच्या भाव भयणीनो आज आमच्या जिवनांत आमी पळयलें जाल्यार
लेनर नुलजनसा कसे सम्रज आशीषीचा त्यावर त्या मोगान ताणें घेतिल्ली तेत जेजू जावन आज काकुतीचो जेजू आनी तीस ऑर लेडी ऑफ मर्सी आमच्या सांगता आसतना आमी हेरां खातीर मागचें प्रत्येक तर आमच्या जिवनांत आमी पळयता थोड्यांनी जिंजा आसा आडगत मेल्ली जिवगत केल्ली तांचे आत्मे एक दोळा सलवार जावना तर ते बंदडेंत आसात म्हणून आमी दूख पक्ष बदलाक आमी प्लेनरी इंडलजन्सां त्या मारी पाहत ह्या आत्म्याक जाय जाल्ली सुटका दिवंक जाता त्या देखून आमी नितळ निर्मळ जावन आमची काळजां खऱ्या मोगाची जाता आसतना ह्या आमच्या पुलगोत्रींत आसल्या ह्या बनपासांत आसल्या आत्म्या खातीर मागोंक सांत फ्रांसिस आसीस आमकां वरतें उत्तेजन दिता तेंत पर्सिकुलर खोपेलो आमचें सांत आन्ना फ्रायरींत आसलें ह्या फ्रायरीचे प्लेनरी इंडलजन्सा हर एका वर्सा ऑगस्ट 2 तारखेर हें कोपेल संपूर्ण तरान त्या प्लेनरी इंडलजन्सा खातीर आमी उक्तें दवरचें जावन आसा जो कोण ह्या कोपेलांत येवन त्या प्रमाणे आपली जिणी संपूर्ण तरान नितळ निर्मळ करून तांच्या मोगाच्या पासत बांदपासांत आसल्या पासत मागतात की तांचे आत्मे खंडीत जावन सलवार जातले उपरांत हे प्लेनरी इंडलजन्सा फकत पर्सिकुलाक मात न्ही दुसऱ्या जायत्या इगर्जांक विस्तारलेले जावन आसात आनी आज प्लेनरी इंडलजन्सा जायते कडेन आमी आमकां फावो जातात पूण फावो जावच्याक आमी नितळ निर्मळ आसा जाय बरी कमसरां आमी खरी जाय प्राचिताची जिणी आमी जियेत जाय क्रिस्त प्रसाद आमी सेवन त्या क्रिस्ताक आमच्या खालसांत आमी नेटय जाय आनी त्या वेळार जें कितें आमी मागता हेरां पासत आमी नितळ निर्मळ काळजांत मागता आसतना तें तांकां पावो जातलें तर सेंट फ्रांसिस आसीस प्रख्यात जावंक चिंतलो खालतो जालो बळो जालो मात्र न्ही आपल्या मोगाच्या मनशा खातीर संपूर्ण तरान क्रिस्ताक खाल जालो क्रिस्ताक खाल जावचें वर्तें म्हणून आमकां देवान दिल्लें आसता तेस मोरी माय म्हणटा ताच्या शब्दा प्रमाणे म्हजें तें जावं हांव तयार आसा केन्ना पवित्रात्मा तिचे थंय आयलो पवित्रात्म्या तिका खळीत केलें ती भियोन आसली शर्मन आसली धैर्यान भरली आज आमी आमच्या मोगाच्या मनशा पासत मागोंक धैर्य घेत जाय चड आनी चड मापान आमी मागत जाय परिस्थिती आमच्या हातान ना जावंक बरो जायत्या आधुनीक रितीर ह्या पिडे देखून जायते आमी कश्टता जावंक बरो शेळेपण न्ही शेळमुडेपण न्ही धैर्यान आमी मुखार वचपाक जाय मोरी माय म्हणटा हांव जावन आसा चारण दासी ताच्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं तेत क्रिस्तच्या वरत्या खांबांत क्रिस्तच्या शेतांत आमी आमकांच सामील करून हेरां खातीर मागता आसतना जायते शेळमुडे जाले अत्मे जायते कश्टचे अत्मे फुलगोदले अत्मे हांकां सलवासांव दिवंक आमी मागया कसे संभ्रांसीस आसीस ताका आत्मे भोव लक्षिल्ले जावन नासले की आत्म्याच्या राखणो तो जावन आसलो की तशेंच आमी हर एकलोय कश्टांत आसल्या आत्म्याक सुटका दिवंक पावक जावं दी आनी देव आमच्या द्वारे जायत्या आत्म्याक ताच्या विशयाक घेवन दी म्हूण आमी मागया आमेन देवाची कृपा तसो संगत तसो आदार आमच्या दिसपट्ट्या जिणयेंत जाय अंकवार मरी बडव्यांची राणयेच्या विनवणेन आसिसच्या सांत फ्रांसिसच्या विनवणेन आमची सर्व मागणी देवाक आमी समर्पया तुमची सवाब आयकमचे मागणे ये बापा सर्गींच्या बापा तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ताचे पटलावदार जावन आसच्या पापा साहेबाचेर सर बिस्पांचेर यजकांचेर आनी धर्मीक भाव भयणीचेर तुजें बेसांव घाल तुज्या मिसांवा उराक तुवें तांकां विंचलांय आसता तुज्या कुरपेचो शिवर तांचेर देव तांणी जेजू ख्रिस्ताचे शिकोवन उतरां आनी कर्ण आनी पाळूंक जाय आसची कुरपा तशेंच सगळ्या क्रिस्तांव भावार्थ्यांक बरें दिवंक तांकां प्रेरीत कर म्हूण आमी मागता आज पोशंकुला मरी बडव्यांचे राणयेचें फेस्त आचारण करच्या संदर्भी विशेश रितीन आमी उगडास काडटा सर्व फ्रांसिस्कान भाव भयणीचो परजळीतून केत्र जावन आसच्या दुर्बळ्या सेराफीक फ्रांसिसाच्या मेटांनी तांणी सोलोंक कुर्साचो मोग करून आध्यात्मीक जिणेंत ग्रेस्त जावन
सरकार सोडसो तो स्पिरित सदांस तंखांदी मोरिये चसायन प्रारंभ जली फ्रांसिस्कन सभा सदांस जिजूचा मोगाक साक्ष जावन शांति सो संदेश प्रसारंक कळमीत नसताना वावर करून दे म्हणा मी मागता ह्या बागी दिसा गल तुझी विसनार बेसवा आमच्या कापुजीन प्रादभावांच्या सर्व बेनिफॅक्टरांचेर दानींचेर हिताचिंतकांचेर एस एम ए डॉनारांचेर आणि हे पोर्शंकुला कपेल बांधूंक कुमो केल्या आणि प्रत्येक सावन हे बेस्त संभ्रम एक रिती नाचारीन करूंक सांगात दिल्ल्या सर्वांचेर दी तांकां तूं बरी भलायकी तांच्या कुटुंबाचे कुटुंबांत फ्रांसिसाचो स्पिरीत शांत समाधान रास करून दी सोम्याच्या उजवाडाच्या वाटेन सोलोंक आणि ताणें हाती घेवच्या सर कामाचेर यशस्वी तांकां फावो जावं म्हूण आमी मागता आमच्या सर राजकीय मुखेल्यांनी तांच्या हाताखाल दिल्ल्या लोकांची सेवा करन तांच्या स्वंत बरेपणा खातीर जियेन आसतना पेल्याच्या बरेपणा खातीर जियेंक तशेंच सनिस्वार्थपणी सोलोंक गरजेचो आदार तांकां दी म्हूण आमी मागता सर्गींच्या बापा यायू क्रिस्तच्या बलिदानांत भाग घेतलेल्या सर्व ह्या जागा धर्म भयणी आमच्या कुटुंबादारां आणि सोर फिरगज घरां पासत आमी मागता आमकां सर्वांक तुज्या कुरपेदेनांनी बर आणि आमचे जिवीत मोगाचे आणि सेवेचे हातीर कर म्हूण आमी मागता मौनपणान आमचे काळजाचे अत्रेक आमची वैयक्तीक मागणी देवाक आमी समर्पिया मुरीमायेचो भावार्थ आसिसच्या सांत फ्रांसिसाची जिवीत आमकां आमच्या मागण्यांत आमच्या सेवेंत आमच्या कलतेपणांत आमच्या भावार्थांत प्रेरण जावं दी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन दुर्बोडे हे जीवी करदये ते पोवी कालती सांदी आदा पेल्यात म्हज्या भावां भयणीनो म्हजे आनी तुमचे बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानतात असले जाव म्हण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाकडे सर्गींच्या बापा मोरी बडव्यांच्या राणयेक आनी तुज्या पुताचे आवयक आयच्या दिसा वडा भक्तीन मान करूंक हे वेदी भोंवतणी सुंत सान आमी एकठांय जाल्या तिचे स्मरण करून ही देणी उंडो आनी वायन तुका भक्तीन समर्पिता मरी मायेच्या विनवणेन तुज्या दैवीक जिवान दिसान दीस अदीक बरो म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावे
आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजा उबारुया आमीती सर्वेस्पोरात उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वसुया वय अशामी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदारा आणि सासनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्वतई आम्ही तुका दिन वसूंक फावो हो कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्यासो आंज बडव्यांची राणी अंकवार मरियेक आमी नमन करताना एका ताळ्यान आमी तुका वा खणताव तुका वंदिताव तुजी किर्ती परगडताव आपल्या अंकवारपणाची वडवी पवित्रत्मेचे कृपेन तुज्या एकल्या स्पुताची ती आवय जाली सासनीक प्रकाश तिने संसाराक फांकयलो तो जेजू ख्रिस्त आमचो समी ताचे उदेशी देवदूतांनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजी थोर महिमा वाखणता तांचे संगती आमचे ताळे मेळोन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायताव तुझ्या वैभवा उत्सर्गी तुका जय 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 उत्सर्गी तुका जय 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 सर्वेस्पोराची नावी येता ताका जय उत्सर्गी तुका जय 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 उत्सर्गी तुका जय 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 बापा करोस तू पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्याक दडून ही देणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागता जाऊन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आपले सुखुशेन कष्ट मरण ससुंकपेच्या आदी ताणे उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आणि म्हळे हो तुम्ही समेस्त घेयात आणि खयात ही मुझी कूड तुमचे पसोत समर्पणची तेस्परी जवान जातच ताणे कावस घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आणि म्हळे तुम्ही समेस्त घेयात आणि हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खास नव्या आणि सस्नीक कराराचे हे रगत पातकांचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे पसोत आणि समेस्त मनशा पसो ते वारो तेले हे म्हज्या उगडा साक करात बावार तसो गुट परगटुया सोम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समरणता तुझे पुनर्जीवन पोण आम्ही परगटता तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आम्ही अद्रेता
पापा जेजूचा मरणासो आनी पुनर्जीवनपणसो आमी भक्तीपणी उगदास करता आनी हो जिवितसो वंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केले देखून आमी तुका दिन वाचतांव जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराख्या पितुमेचेर विस्तारलेलो तुज्या पयस सभेचो उगदास काड फ्रांसीस आमच्या भगेन बापा पेत्र पावल आमच्या कुळी बापा सगळे ह्या सखी वर्ग बराब तिका प्रीती मोगान वाडय पुन्हा जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीचे काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टगते मेल्या समेस्तान तुज्या परचळीत मुखा मळ पळयंक पाव कर आम्हा समेस्तांची दाय कर पण आमी मागता ओंकार मरे देवाची मये संगती भगेम धन दिता आनी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर असीस संभ्रांसीस संपाद्रिपियो समांतरी बराबर सृष्णाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजे महिमगा आमकां पावक जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं तियास जेजू वरवीं तियास जेजू संगता तियास जेजू तय पवित्रत्मेच्या एकपणा सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन देवासो आदार ताचे संगत पूर्णाशेन सम्यान शिकेलेले मागणे आमी संगता म्हणया आमचे बापा स्वर्गीचा तुझे नाव पवित्र जाव तुझे राज आमकां येव तुजी खुशी सगळ्या जाता तशी संसारांत जाव आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पळोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सबस्तकाय आमकां दी सर्गींचें बग आनी आमच्या सुडवंडरा जेजू क्रिस्तचें येणें बरवशानत्र केल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सुमिया जेजू क्रिस्त तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दियेन एक वटांत सांबाळ तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन सुम्याची शांती सदंकाल तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो माया मोगान क्रिस्ताची शांती आमी एकामेकां पाठोवया देवाचे शेळी संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर देवाचे शेळी संसाराचे पाप काढतेले आमची देवाचे शेळी संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संसाराची आणि आमची पाप काढता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाका पयली आमी सकड सुभागी
काळजांनी वास तुजो जालाय तो राय म्हूण हरका ओगलाप जावं तुका उपकार पावडूं कसो मोगाळ जेजू जालाय तूं राय म्हजो हरका हो राब जावं तुका प्रार्थया कणवळया बापा तुज्या पुताचे आवयचो उगडास काडून तिका बुडव्यांची राणी जावन होगळसून ह्या पवित जेवणांत आमी वांटो घेतला आमच्या सुडवंत राजेजूच्या जिवान तुवें आमकां भरल्या मरिमायेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस अदीक बरोवन आमचें जिवीत मोगाचें सेवेचें आनी मागण्याचें जावं हें आमी मागतां क्रिस्तां आमच्या सुमिया वरवीं सर्वेस पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सर्वेस पर तुमकां आशिर्वाद दिवं आनी सांबाळूं आमें आपल्या मुखा मोळाचो प्रकाश तुमचेर फांको तो तुमकां माई पासान आनी काकुळटीन वागो आमें दुलोबायेन तो तुमचेर आपली नदर घालो आनी आपली शांती तुमकां देव आमें आनी सर पदवेदार देवासो बापासो आनी पुतासो आनी पवित्रात्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सवे सदां आसो वसून याद क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडता देवाचे मोगाचें न्हू तुमकां समेस्तांक आमी कपोचीन फ्राद पुरशंकुला कपेलाचें बागी फेस्त मागता सांताना फ्रायरींत आसचें हे पुरशंकुला कपेलांत सबारांक आत्मीक देणी आनी आत्मीक दादोसकाय लाभल्या देखून आयच्या दिसा देवाक आमी अर्घां दिता ताची स्तुती आमी गायता आयच्या दिसा आनी हे घडये आमच्या कपोचीन फ्रादभावांच्या मिसावांत सुवार्था प्रगट करच्या त्या कामांत सबारांचो पाठिंबो प्रोत्साह सहाय आदर आमकां लाभता प्रत्येक जावन आमच्या बेनिफॅक्टरांचो आमच्या दानीचो आमच्या पोशंगाचो उगडास काडटा आसतना हें पुरशंकुला कपेल बांदूंक कुमोक केल्ल्या हरियेकल्यांचो उगडास काडून तुमचे खातीर आमी मागता तसो सर्वेस्वर देव मोरीमायाच्या विनवणेन तुमकां सदांच राखोवन दी सांबाळोवन दी संतोश समाधान आनी बरी भलायकी तुमकां फावो करून दी माणिक देवाळ सदैव तुजे खुशीचे फळ तारक तुजो माणिक देव
sfârșitce vor. Bunce Deule, curpe ce mor, nouă zalo, vilăcar. Bunce Deule, curpe ce mor, nouă zalo, vilăcar. Bolvea ce Quar morie namal kurpen bolele deu narazam dilele mokar putra sove quar mori ashirvadi Băgăm cu să ce curve, ignoram ca am ce răva, am cea adus mănântele, băpa ce e putea ce ani povei tăcnă ce n-avi. Amen.